रस्त्यार कचरो उडवप लोकांखातीरच घातक आसा. देखून लोकांनी रस्त्यार कचरो उडवचो न्हय अशें आवाहन मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी केलां. लोकांनी सगळ्या प्रकारचो कचरो पंचायत आनी नगरपालिकांका दिवचो अशें तांणी सांगलें. गोंय नितळ दवरपाखातीर सरकार आनी खाजगी क्षेत्रानं मेळून कचरा व्यवस्थापन पायाभूत सुविधांचेर वेस्ट मॅनेजमेंट इन्फ्रास्ट्रक्चर 1,000 कोटी रुपयांची गुंतवणूक केली, अशी माहिती मुख्यमंत्री सावंत हांणी दिली. या कार्यक्रमाक मातसो पावूंक शकूंक ना म्हणून पण एनी हांव सगळ्यात पयलीं हांव अभिनंदन करता आमच्या मडगांव म्युनिसिपालिटी आनी गेडा ह्या कॉर्पोरेशनाचे की तांच्यांनी एक इनोवेटीव आयडिया घेवन तो पयल्याच पद्दतीत गॅसिफिकेशनचो प्लांट गोंयांत पयलो प्लांट आसा, जेणे करून अशा पद्दतीत आमी बाकीचे कडेन हे ट्राय करपाक शकतले. वेस्ट ट्रीट जावपाची गरज आसा आनी एनी हांव म्हणजे कोर्टान बीन कित्याक वता लोक, आमी सगळे प्रॉब्लेम पळयले. म्हणजे विजय सरदेसाय सांगला त्या प्रमाणे सॉन्सरार म्हाका दिसता हांवूय जाणें पयलीं म्हणजे कोण हांगा उबो रावंक शकनासलो. एक घाण म्हणजे वयर येयल्या उपरांत परत आनी कितलेशेच फावटी उजवाय पेटला, थोडे फावटींनी म्हणजे कितल्या मोठ्या प्रमाणात तो कोयराचो वासाचो आसलोच बट एअर पोल्यूट जाताली पळय न्ही, वो तेज्या पेक्षा मारक आशिल्लें आनी हे चड मारक आशिल्लें भुरग्यांक, कारण इन फ्युचर तेंची लंग्स ही डॅमेज जावपाक शकताली. बट म्हाका आज खूब खोस भोगता निदान आमी सडो हो क्लियर केल्ल्या कारणान कुडचडी, फातोर्डा आनी मडगांव ह्या 3 मतदारसंघातल्या लोकांक रिलीफ दिलो ब्रीथ घेवपा खातीर, हाजें म्हाका समाधान आसा. ओके, निदान हे सगळे तांकां बरें हेल्थ मेळटलें कारण तें सगळ्यांत म्हत्वाचें आसा. म्हणून आयज हांगासर हाजें उक्तावण करता आसतना वेरियस गजाली बाकी सगळ्या जाणांनी सांगल्या, टॅक्नॉलॉजी तेज्या बद्दलूय सगळें उलयल्या. पण इन फ्युचर हांव इतकेंच म्हणटलो, जरी मडगांव म्युनिसिपालिटी आज स्वयंपूर्ण जावंक ना कचऱ्याच्या बाबतीत, जाल्यार इन फ्युचर तेंच्यांनी जावपाची गरज आसा. कारण अनलेस अंटील आपलो कचरो वो आपूण ट्रीट करपाक जाय. ओके, निदान म्युनिसिपालिटीनी हांव पंचायतीचें समजूं शकता, पंचायती बारीक आसता, तेंचे वेरियस प्रॉब्लेम्स आसता आनी इन फ्युचर त्यो सगळ्यो म्हणजे नो डावट हाजे पॉलिसी डिसिजन आज वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन म्हणल्या पेक्षा वेस्ट मॅनेजमेंट मिनिस्ट्री घेता. ताका सगळो टेक्निकल सपोर्ट वेस्ट मॅनेजमेंट मिनिस्ट्री दिता. दॅट इज हांव त्या कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन आसा, मिनिस्ट्री मिस्टर बाबू स्पॉन्सरा तेज्या कडेन आहा. पुराय एका सगळो म्हणजे आज हांवें टायम टू टायम आमचो हरीश अडकोणकर सद्या MD आहा आनी ताकाच लागून तांच्यांनी ट्रीट कसो करप हांवें ताका म्हटलें कॅपेसिटी बिल्डींग आसतलें, प्लॅनिंग आसतलें, टेक्निकल सपोर्ट आसतलें, हे सगळ्यो गजाली. बट आतां पर्यंत फक्त तेजेर पयशे स्पेंड करपाचें काम त्यो मिनिस्ट्री आनी कॉर्पोरेशन आनी पंचायती करता. बट इन फ्युचर हे एकाच छता खाली येवपाची गरज आसा, जाल्यारूच हे सगळें पुराय गोंय हे आमी जाका म्हणटा ग्रीन गोवा, क्लीन गोवा हे मिशन मोडाचेर आमकां चलोवपाक जाय. आनी हेका सगळ्यांत व्हडलें सहकार्य जर कोणाचें जाय जाल्यार तें लोकांचें जाय. बाब दिगंबर कामत हेणी सांगलें की स्कुटरी वयली पिशवी ही भायर रस्त्यार उडोवंक जायना. हाजो जो पर्यंत समज येना, म्हणजे म्हाज्या घरांतलो कचरो हाडून भायर उडयता बट त्या भायल्या कचऱ्याचो वास आनी त्रास हे दोनूय गजाली आपल्याकूच जातलो, हे पयलीं समजून घेवपाक जाय. आनी ताका लागून म्हाका दिसता कचरो भायर पिशवेन घालून उडोवपाचो बंद करात. सगळ्या पंचायती आनी म्युनिसिपालिटीनी जे कलेक्शन सुरू केलां तांच्या कडेन दियात, इन्क्लुडींग तुमचे कपडे, चपलां, कितें आसा ना माती गोबर तिक्कोय आमी सगळें घेवपाची तयार. आमी कांयच घेयना अशें ना. तुमी जें दिता तें कलेक्ट करता आनी तें कलेक्ट करून ट्रीट करप काय तें आनी कितें करप हें आमी ठरयता. म्हणून म्हाजी समेस्त गोंयकारां कडेन गोंयकारां कडेन हांव एक उलो मारता की वेस्ट मॅनेजमेंटाचेर खूब मोठ्या प्रमाणात काम हे गोंयांत सुरवात केलां. म्हणजे सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट आसतलें, ताज्या बरोबर इंडस्ट्रियल वेस्ट आसतलें, हॅजार्डस वेस्ट आसतलें, STP आसतलें, ETP आसतलें, बायोमेडिकल वेस्ट आसतलें. सरकारान आनी प्रायवेट सॅक्टरांतल्यान मेळून 1,000 कोटी रुपया तरी इन्वेस्ट केला. 1,000 कोटी रुपया हांव सांगतलो. म्हणजे पुणे आशिल्लो बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट, पिसुर्ल्याचो आसतलो आमचो हॅजार्डस वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट, ताज्या पलीकडे आसतले बाकीच्या जाग्यार STP, ETP हे सगळे कार्यान्वित आसात. म्हणून आमकां गोंय जर स्वच्छ आनी सुंदर दवरतलें आसत, इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी तयार करता, पयशे स्पेंड जाय तितके आमी करता आनी ह्युमन रिसोर्सूय बी काम खूब मोठ्या प्रमाणात. म्हणजे म्युनिसिपालिटींतल्या वर्करांचो पयले फावटी विशय हो म्हज्याच सरकारान तांकां रिजॉल्व केलो की तांकां टेम्पररी स्टेटस दिवपाचो. कारण ते लोक जे खरे कचऱ्यान काम करताले तांकां खरी गरज आशिल्ली, तांकां सपोर्ट दिवपाचो आनी ताका सगळ्या आमदारांनी बी ताका तेंको दिलो. जेन्ना हांवें हाडलो तेन्ना एप्रिसिएट केलें आनी म्हाका दिसता तांचे डिफरन्सीस तांकां मेळपाक सुरवात जाल्या. फुडेंय बी इवन दो म्हाजो तर विचार आहा तांकां टायम टू टायम मेडिकल फेसिलिटीज आसतल्यो, तांच्या हेल्थाची काळजी घेवपाची, ही गजाली सगळ्यो म्हाज्या सरकाराच्या वतीन आमी टायम टू टायम करतले.
आणि तांकांय बी बरे सावध मेळ्ळो हाच्या खातीर आमी सगळे जाण वावुरता. आज हो भर दंपारचो प्रोजेक्ट इनॉग्रेशन बट्टा निमित्तात चारूय आमदार ह्या भागाक लागपी चारूय जाण हांगासर आयले. तुम्ही विशेष करून म्हणजे कावन्सिलर आणि मडगांवांतले लोक म्हणजे जे आर मोर सेन्सिटीव अबाउट द वेस्ट मॅनेजमेंट ते सगळे जाण हांगा येयले. पत्रकार भाव जेंच्यानी एका कवरेज दिवपाची केला ते सगळे जाण हांगासर आयले. नक्कीच आम्ही सगळे जाण कचऱ्याच्या बाबतीत सिरियस आसा हे दाखोवन दिता. आनी हांव फक्त वता आसतना एकूच सांगता म्हणजे सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयचो साहेब हांकां जे अपशब्द दिल्या हाका धरून हाडपाचो आमचो आटोताट प्रयत्न सुरू आसा. त्या कल्प्रीट कोण तो खत्तर बित्तर हेच्या घरा पर्यंत आमचे पुलीस पावले. ताच्या भावाक ऑलरेडी धरून हाडला की ताका स्क्रिप्ट बरोवन दिवपी की ताजो व्हिडिओ भायर घालपी कितें तो म्हणजे ताजो मास्टर मायंड तो आसलो अशें म्हणपाक काय हरकत ना. तेकाय बी म्हणजे लुकआउट नोटीस जी आहा ती ऑलरेडी केल्या. बट हर तरेन म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंट क्रायम ब्रांच सगळ्या तरेन ताका पुराय बाकीच्या पुलिसांच्या सहकार्यान सोदता. लोकांनी थोडोसो संयम बाळगचो कारण हांव लोकांक आव्हान करता. म्हाका खबर आहा गोंयचो कम्युनल हार्मोनी आमी केन्नाच डिस्टर्ब करूंक दिवंक ना. आमी हिंदू मुस्लीम कॅथलीक आणि सहसा तरी कॅथलीक आणि हिंदू हे एकामेकाच्या प्रत्येक सणाक आणि क्रिसमसाक वचपी चवथीक वचपी दिवाळेक वचपी तांच्यांनी त्या खातीर कम्युनल हार्मोनी डिस्टर्ब करची न्ही. हांव लिडरांकूय अपील करता आणि लोकांकूय अपील करता की तुमी म्हजेर विश्वास दवरात. कारण हांव तुमकां एक सांगता ते आपल्या म्हापसा जाल्ली डकैती आणि हातूंत जाल्ल्या डकैतीक आमी म्हणजे पुलिसांच्या बरोबर कंटिन्युअसली आसून बांगलादेशांतल्या त्या 6 जाणांक ऑलरेडी धरून तांकां धरले आणि तांकां हाडटाय बी तांकां शिक्षाय दितले म्हणून सांगता. आनी हो तर कोण एक खत्तर ताका धरून हाडपाक चड उशीर लागचो ना. बट थोडोसो म्हणजे संयम जो बाळगचो पडटा कारण पुराय कशा एका वेगवेगळ्यो टॅक्निक्स आसात. बट ताका धरून हाडटले 100%. लोकांच्यो भावना हेन्सफोर्थ अशा पद्दतीन कोणीच दुखोवपाचें डेरिंग करचें न्ही आनी ही कम्युनल हार्मोनी मेंटेन उरची ही हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता. आणि परत एकदा हांव म्हज्या वाडदिवसाच्या निमित्तान तुमी शुभेच्छा दिल्या पण ती आयजूच दिवन रावचे न्ही. फाल्यां सगळे जाण विजयाकूय निमंत्रण आसा. फाल्यां सगळे जाण 7 वरांचेर आमच्या रवींद्र भवनात येवचे इतकेंच सांगता. आणि म्हजी 2 उतरां पुराय करता. राजकारण सायडीक पण सातत्यात गोंयकार जो आसा पळय न्ही राजकारण मातशें सायडीक काडून बाकीच्या बाबतीत एक जाता. पण आयज कचऱ्याच्या बाबतीत चारूय आमदार राजकारण सायडीक दवरून एकीकडे येवन तुमी जो उलो मारला सगळ्या खातीर म्हाका दिसता निदान हेन्सफोर्थ फातोर्डेच्या रस्त्यार कुडतर घरांनी उडोवचो न्ही किंवा मडगांवच्या रस्त्यार भायल्या खंयच्या पंचायतींनी कचरो हाडून उडोवचो न्ही ह्या लोकांक अपील करता. आणि त्या बाबतीत सगळ्या जाणांनी सहकार्य करचें इतकें सगळ्यां कडेन मागता. आणि म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर तुमकां.